गोंयांक कलाभूंय अशें म्हणटात. कलेची भूंय ती कलाभूंय. गोंयचे लोकपरंपरेंतल्यान आयिल्ल्या तरेकवार कलांक लागून गोंय कलाभूंय म्हूण नामना जोडूंक पावलें. गोंयच्या अशा कांय फामाद लोककला प्रकारांची माहिती करून घेवप गरजेचें. गोंयचें कलात्मक दायज समजून घेतलो जाल्यार ह्या लोककलांची माहिती समजून घेवप गरजेची. दुसरी एक गजाल म्हत्वाची आसा. चडश्यो लोककला ह्यो तरेकवार परबो, उत्सव, विधी, जात्रा आनी खासा प्रसंगांच्या वेळार जातात. गोंयचे दोन म्हत्वाचे लोकोत्सव म्हळ्यार धालो आनी शिगमो. धालो हो पुरायेन बायलांनी म्हळ्यार अस्तुऱ्यांनी केळयिल्लो लोकोत्सव, जाल्यार शिगमो हो दादल्यां खातीर मनयत आयिल्लो लोकोत्सव. धालो ह्या उत्सवांत जातल्या खेळांकूच धालो हें नांव आसा. त्या उत्सवांत धालो खेळटात म्हूण तो धालो. पुष्य म्हयन्यांत म्हळ्यार जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याच्या अदमासाक तो मनयतात. चान्न्या राती वाड्यावेल्यो अस्तुऱ्यो आनी कुमारिका मांडार जमतात. मांड ही एक वेगळी सुवात. ती चड करून वाड्याच्या मजगतीं आसता आनी तिचेर वाड्याची मालकी आसता. ती एक पवित्र सुवात आशिल्ल्यान थंय वतले दरेक व्यक्तीचेर कांय बंधनां आसतात. मांडार एक तुळशी वृंदावन आसता आनी धालोक आरंभ करपाच्या आदल्या दिसा मांड शेणान सारोवन मांडार आनी तुळशी भोंवतणी रांगोळी घालून मांड सजयतात. रातीची जेवणां जाल्या उपरांत सगळ्यो अस्तुऱ्यो मांडार येवन दोन रांको करून एकामेकाक फुडो करून उबे रावतात. त्या दोन रांकांक फांतयो म्हणटात. एक फांती गीत गायत फुडें येता आनी फाटीं वता. दुसरी फांती तिका जाप दिवपी गीत गायत तशीच फुडें फाटीं वता. सुरवेची गितां ही धर्तर माये खातीर आनी सैमांतल्या देव देवतां खातीर गायतात. मुळांत धालो खेळटात तो धर्तरेक होरावपा खातीर, सैमाचे उपकार मानपा खातीर. धर्तरेन मनशाक दिल्ल्या अन्न उदका खातीर तांकां दिनवासपाचो उद्देश ह्या नाचा फाटल्यान आसता. सुरवेची नमनाची आनी होरावणेची गितां जाल्या उपरांत दोनूय फांतयो एकठांय जावन गोलाकार नाचतात. तेन्ना ती फुगड्यो घालतात. फुगड्यांचे तरेकवार प्रकार थंय पळोवंक मेळटात. मध्यान राती मेरेन धालो चलता. दरेक वाड्यार 5, 7, 9, 11 राती मेरेन धालो खेळटात. निमण्या राती कांय बायलांचेर भार आयिल्ले वरी जाता. तांकां रंबा म्हणटात. त्याच बराबर पिंगळी, न्हवरो व्हंकल, सावज मारप, वाग, रेमको अशीं तरेकवार संवगां ह्यो वांटेकार जाल्ल्यो बायलो हाडटात आनी थंय केळयतात. ह्या वेळार कौटुंबीक आनी सामाजीक अर्थान भरिल्लीं गितां गायतात. धालो खेळप हो बायलांचो मुखेल लोकनाचाचो प्रकार आसलो तरी तरेकवार फुगड्यो खेळप ही बायलांची खासियत. फुगडेच्या दरेका प्रकारा खातीर वेगळीं गितां आसतात. लोळण फुगडी, येणीची फुगडी, घोणचें पील, कवडुलो अशे फुगड्यांचे विंगड विंगड प्रकार आसतात. कळशी फुगडी आनी झेमाडो हेवूय फुगडेचेच प्रकार. दादल्याच्या लोककलांचे चडांत चड प्रकार शिगम्याच्या उत्सवांत पळोवंक मेळटात. रोमट हो गोंयचो एक लोकप्रिय लोककला प्रकार. हो प्रकार अंत्रूज म्हाल म्हळ्यार फोंड्या म्हाल आनी उत्तर गोंय जिल्ल्यांत मनयतात. गांवांतल्या दरेक घरांतल्यान एक तरी दादलो ह्या लोकनाचांत वांटो घेता. सगळे जाण गांवच्या मांडार जमतात. रंगरंगयाळो पोशाख घालून, माथ्याक पगड्यो, गळ्यांत फुलांचे हार, हातांत रुखाच्यो ताळयो, गुडयो, पताको, फुगे, तोन्न घेवन मिरवणुकेन ग्रामदैवताच्या भेटेक वाजत गाजत वतात. ह्या मिरवणुकेक रोमट म्हणटात. व्हडल्या आकाराचे धोल, ताशे, शेनाय, सूर, कर्णो, बांको असलीं वाजपां रोमटांत वाजयतात. रोमटाच्या मुखार तरेकवार संवगां नाचयतात. ग्रामदैवता मुखार चौरंग वा तालगडी हे लोकनाच सादर करतात आनी गांवच्या मांडार परत येतात. शिगम्यात चडशा गांवांनी तोणयां मेळ, चौरंग, ताळे, गोफ, मोरुलो, तालगडी, विरामेळ, गजानृत्य, राधाकृष्ण नाच, घोडेमोडणी, करावल्यो अशे तरेकवार लोकनाच जातात. चडशा लोकनाचांचें स्वरूप चड उण्या फरकान एकसारकेंच आसता. तोणयां मेळ, चौरंग आनी ताळे ह्या नाचांनी रंगरंगयाळो भेस करून सजिल्ले गडे हातांत तोणयो घेवन गोलाकार खेळटात. वाजपाच्या तालार आपल्या सांगात्या गड्याक तोणी दिवन खेळप हें ह्या नाचाचें वैशिश्ट्य. सांगाताक घुमट, शामेळ, कांसाळें, झांज, जगांट आनी कांय जाग्यार धोल, ताशे हीं वाद्यां आसतात. तरेकवार लोकगितां गावपी आसतात. गितां आनी वाजप हांच्या सांगातान हे खेळ रंगतात. चौरंग लोककला प्रकारांत सुरवेक मंद लयेंत गीत काणयेचे तालार गोलाकार नाच सुरू जाता. गीतकाणी सोंपली म्हणटकीर
माणकुलें उठ्ठ्या तालाचें लोकगीत म्हणटात, ताका ताळो म्हणटात. तालगडी हो आनीक एक प्रकार. तातूंत तोणयो घेनात, हातांत रंगीत रुमाल घेवन खेळगडे नाचतात. मोरुलो प्रकारांत मोराचें गीत गायत मोरावरी उडक्यो मारून वा बसून नाचतात. गोफ हो एक सुरबूस नाच. आंगणांतल्या माटवाच्या आड्याक 8, 12 वा 24 पोड आशिल्लो गोफ बांदतात. गोफाची एक एक दोरी खेळगडी आपल्या हातांत घेता आनी गीत आनी वाजपाच्या तालार पावलां मारीत नाचता. त्या नाचा बराबर गोफ विणटात आनी गोफ जसो विणटात तसोच नाच करीत तो सोडयतात. हातूंत एकल्याचें पावल जरी चुकलें जाल्यार गोफ सुटना, उलटो तो घुस्पता. विरामेळ हो नाच चड करून काणकोणां आनी सांगे म्हालांत जाता. धोपरा मेरेन धवे पुडवे आनी माथ्याक पगडी बांदिल्ले 2 भगत हातांत तरसादी घेवन वाद्याच्या तालार नाचतात आनी एकामेकां कडेन फुडो करून त्यो वेगान वेळायतात. सांगाताक आसता धोल, तासो, जगांट, शिंग हांचें वाजप. वांगडा विराचें प्रतीक म्हूण मोरपाखांचो कुचो आसता, ताका पिल्लो कुचो म्हणटात. विरामेळा सारकोच घोडेमोडणी हो एक विरश्रीन भरिल्लो लोकनाचाचो प्रकार. दिवचल, सत्तरी आनी पेडणे म्हालांत शिगम्याच्या वेळार वा हेर विधी खातीर तो जाता. एके सजयिल्ले ताटयेक घोड्याचें लांकडी म्होंवें बांदून घोडो करतात. मनशाक झोगो, मुडाशें, धोतर न्हेसोवन घोडेस्वार कसो सजयतात. ताटी त्या मनशाच्या कमराक बांदतकीर तो सामको घोड्यार स्वार जाल्लो वरी दिसता. मागीर तो दाव्या हातांत घोड्याचो लगाम आनी उजव्या हातांत तरसाद घेवन लढाई केल्ले वरी नाच करता. धोल, तासो आनी कासाळें वा झांज हीं वाद्यां वाजोवन ह्या नाचाक साथ करतात. अशे उणेच ते 2 घोडे देवळा कडल्यान भायर सरून गांवचे शिमेर वचून परत येतात आनी ताकाच घोडेमोडणी अशें म्हणटात. राधाकृष्ण नाच हो चडसो सत्तरी म्हालांत जाता. शिगम्याच्या वेळार एक तरणाटो राधेचो भेस करता आनी दुसरो कृष्ण जाता. दोगांय जाण मोगाचीं गितां गायत नाच करतात. घुमट आनी झांज ह्या वाद्याची तांकां साथ आसता. करावल्यो म्हळ्यार 2 सान भुरग्यांक कापड पोलको घालून कुमारिकां वरी न्हेसयतात. तांकां करावल्यो वा करुल्यो म्हणटात. शिगम्याच्या मेळांत ह्या 2 करावल्यांक खांदार घेवन दर एका घरा मुखार वतात आनी थंय त्या दोनूय करावल्यांक मानपान करतात आनी मागीर मेळ फुडली वाट चलता. ह्या लोककला प्रकारां वांगडाच लोकसंगिताचे तरेकवार प्रकार गोंयचें लोकसंगीत म्हूण वळखतात. तातूंत सुवारी, चंद्रावळ, घुमटावेल्यो आरती, नबत, इशारत, दसऱ्याचें वाजप अशे मुखेल प्रकार आस्पावतात. घुमट हें गोंयचें मुखेल आनी आदीम लोकवाद्य. घुमट, शामेळ आनी कासाळें हीं वाद्यां एका गिताच्या सांगातान वाजतात. तांची लयकारी थरिल्ली आसता. हे पारंपारीक लयकारीच्या वेगळेपणा प्रमाण सुवारी, चंद्रावळ, फाग, खाणपद हे प्रकार चलतात. देवळांतल्यान जेन्ना मुखेल दैवताची स्वारी प्राकारांत भोंवता तेन्ना हें संगीत वाजयतात म्हूण ताका सुवारी हें नांव पडलां. गोंयच्या क्रिस्ती धर्मियां मदीं मांडो आनी धुलपद हें लोकसंगीत खूब लोकप्रिय आसा. मांडो म्हळ्यार चड करून प्रेमगीत अशें मानतात. पूण हेर विशयावेलीं गितांय मांडो म्हूण रचल्यांत. मुळांत गिरेस्त फामिलींत हे मांडे गायताले आनी तांच्या तालार नाचूय जाताले. पूण आतां लोकगितां तितलीं उरल्यांत आनी नाच फाटीं पडलो. व्हायोलिनाच्या मंद सुरावटीचेर आनी घुमटांच्या तालार मांड्याक सुरवात जाता. गीत हळू हळू गती घेता आनी थांबता. तेन्ना उठ्ठ्या गतीचें धुलपद सुरू जाता. भाटकार मुणकारां झगडीं असले विशय आसतात. भारतीय सुरावट आनी युरोपियन पदन्यास अशें मिश्रण मांडो धुलपदां मदें पळोवंक मेळटा. कांतार ह्या मूळ पुर्तुगेज उतराचो अर्थ गीत वा कवन. 2 वा 4 वळींची कवनां गावपाचो प्रकार क्रिस्तांव भावांनी प्रचलीत केल्लो तो आतां भोव बरे भशेन तियात्रांनी दिसता. कांताराचे विशय हे सामाजीक आशिल्ल्यान ते भौशीक आसतात आनी काळजाक लागतात, सामके तोपतात. लोककलांच्या म्हत्वाच्या प्रकारांतले नाच आनी संगीत प्रकार पळयतकीच आतां लोकनाट्याच्या कांय मुखेल प्रकारांचेर नदर मारुया. जागोर हो गोंयच्या लोकनाट्याचो आदीम प्रकार. पेरणी नांवाची थळावी जमात लांकडी मुखवटे रंगोवन ते नाचोवन जागोर करताली. आजूय कांय वाठारांत हो जागोर विधी म्हूण जाता. जागोर म्हळ्यार रात जागोवप, जागृताय हाडप, जागें करप थळाव्या दैवताक आनी भौसाकय बी. अशा जागोवपाचो विधी म्हूण हो जागोर जातालो. आजूय गोंयांतली गावडा जमात दर वर्सा आपल्या गांवच्या मांडार वर्सुकी जागोर करता.
मांडागुरू, धर्तरी माय आनी मुखावेले सभेक नमन करून ह्या जागराक आरंभ जाता. हातूंत आमच्या समाजांतलीं तरेकवार पात्रां संवंगां जावन येतात. दादले कलाकार हीं दादल्यांची आनी बायलांची पात्रां रंगयतात आनी माचयेर खेळयतात. तातूंत धोने, निखणदार, पारपती, थोटो, चुरमटी, गराशेर, माळी, माळीण, भयण भाव, मामा भाचो, गवळी गवळण अशीं खुबशीं पात्रां येतात. तीं येतात आनी गाण्यांतल्यान वा उतरांनी आपली वळख सांगून आपलें पात्र रंगयतात. घुमट, दोब, कासाळें, म्हादळें अशीं वाद्यां वाजोवन तांकां वाजपी सांगात करतात. क्रिस्तांव भावां मदीं जागरांत संवाद उणे आसतात, पूण गितां चड आसतात. तांच्या वाजपा मदीं म्हादळें, घुमट आनी कासाळें हीं वाद्यां मुखेलपणान आसतात. कालो हें गोंयचें एक मुखेल लोकनाट्य. शंकासूर वधाच्या काणयेचेर आदारिल्लें हें नाट्य भोवतेक सगळ्या व्हड देवळांनी जात्रा वेळार सादर करतात. भागवत धर्माच्या प्रचाराच्या मूळ हेतून तें सुरू जालें आनी आजवेर तिगून उरलां. मृदंग वा पखवाज आनी ताळ हांचो सांगात ह्या काल्याक आसता. रणमालें हें लोकनाट्य म्हळ्यार एक गानकथा, गावन सांगिल्ली काणी. पूण मूळ काणये वांगडाच हेर ल्हान ल्हान कथानकां तरेकवार संवंगां मदीं मदीं येवन सांगतात. ताका धोंगा म्हणटात. भोंवतणच्या समाजांतलीं धोंगा पोंगा मुक्ती करून भौसाच्या वरमार बोट दवरपाचें काम हीं धोंगां करतात. सत्तरी आनी सांग्या म्हालांतले कुळवाडी लोक हें लोकनाट्य एक वर्सुकी विधी म्हूण करतात. घुमट, धोल आनी कासाळीं हीं वाद्यां रणमाल्यांत वाजयतात. गोंयच्या लोककलांची हीं तरेकवार रुपां पळयतकीर कोण हे भुंयेक कलाभूंय म्हणचो ना.